हांव म्हाज्या गोंयकारांनो येवकार तुमकां सगळ्या म्हाज्या गोंयकारांक। हांव मरे एक आरजीचो मेंबर मनोज परब आनी विलेज बोरकार। तुमकां सगळ्यांक खबर आहा न्हू, हे दोगी जाण गोंया काम करता ते। हेज्या उपरांत आमी मरे ह्या गांवांक लागून एक बरें काम करता। खंय कितें आहा तें तुमकां दाखयता मरे। फुडें सरले आमी आनी आतां झेडपी इलेक्शनाचो आवाज चलतालो न्हू, तेन्ना आमी आमचो मनोज परब काँग्रेस आनी आम पार्टी आनी विजय सरदेसाची एक पार्टी करून एलायनाक आमी एक जावपाक हाडले। ह्या अनिल पाटकारान आनी विराटो कॅप्टन विराटोन आमची मरे वाट लायली। बरें जावचें ना हेंच्या, केन्नाच बरें जावचें ना। बरें जालें, 15 दीस उरले आतां इलेक्शनाक, 15 दीस उरल्या। आमी म्हणलें घालच्यो न्हू। थोडे लोक कितें म्हणाले, घाला म्हणाले तुमी, घाला। आतां घालूंक कोण बरें जाय न्हू। मागीर मरे आमचो अनिल कांदोळकार, दिपा अनन्या कांदोळकार ताका फुडें काडले आनी गांवांनी भोंवले आमी। आमकां कितें सांगलें, फाटल्या दिसा सांगलें तशेंच सांगलें आतां, काँग्रेस नाका BJP नाका म्हणाले। BJPक धरलें म्हणाले, कालांगुची झूय म्हणाले, सावथाक काजार केला ताका आमी निवडून हाडचे ना म्हण आर्जी काडटले म्हणाले। फुडें आतां जोग पळय आतां अशें सांगलें मरे। आनी हे काँग्रेसाचे मनीस भोंवताले ते आर्जी आनी काँग्रेस एक म्हणाले खंय। ह्या लोकांच्या मनान तकलेन कितें केलें खबर ना। आनी दुसरे वाटेन हो मायकल लोबो ह्या बिल्डराचे पयशे, लिगड कापलाचे पयशे, डिस्को जाले ते पयशे हे काडून तांकां 3000 5000 केले, तांकां खोशी केले आनी तेंच्यांनी मायंड चेंज केले आनी BJP काडपाक तयारी जाले। हेंच्यांनी मरे म्हणटाले हे BJPन गोंयचे पाड घेतले म्हणून स्कॅम केले, जॉबाचे स्कॅम, रामांक मारलो, व्हडले व्हडले मोर्चे काडली, ते उलयताले आनी लास्टाक रे ते रामाकूय पळोवंक ना आनी BJPक लास्टाक पळयले, ताका निवडून हाडले। आतां पळय फुडें सांगता तुमकां हांव, आमच्या कांदोळे गांव आहा, ही घराडी आनी वाड्यार सगळे मायग्रेन, आमकां तेंचो वोट नाका। जाल्यार मरे ह्या मायकलान तांकां सांगलें कितें, तुमी तर वोट घालिना BJPक, तुमची घरां आनी सगळीं म्हणटले फाटीं व्हिडियो काडलेलो तुमकां हांवें धाडलेलो तो, हय उलयलो तेणी। मागीर वाड्या हेच उलयलो तो। मागीर तेंच्यांनी कितें केलें, आपले फुडले पिळगेक बरें सांगलें म्हणून BJPक वोट मारले आनी मायकलाक जिखोवन हाडले। ही लमाणीच न्हू, ताका जिखोवन हाडले आनी ताका जयकार केले मरे। ह्या लोकांनी मात तरी चिंतले, आमच्या लोकांनी, हिंदू लोकांनी, अरे तुम्ही सांगताले मरे BJP पार घातले, फोंडाय घातले आनी तुमी खंयच्या तोंडान त्या 3000 5000 लागून तांकां निवडून हाडले। तुमी लस घ्या तेंची, मायकांनी लस घ्या। जाल्यार मरे लस नासलेले तुमी आनी तुमी केन्ना पयशे पळोवंक नासले 3000 रे। आनी 3000 10,000 करतले ते बिल्डरा खातीर। हांगा व्हडले व्हडले बिल्डिंगो बांदतले, कोट्यांनी पयशे घेतले आनी तुमी मागीर तेंचे कडेन झगडोंक वयतले। आमी वयचे ना, आमी आरजेचे कोण वयचे ना। आमचे कडेन फुटींग म्हणा गेले तुमी, आमकां तुमचे भानगडी नाका। आतां ते बिल्डर येवंक लिगोड कापूंक दोरया वयर आमकां पडलेलेच ना। आतां हांव डायरेक्ट मनोजाक सांगतलो, हांव तुज्या वांगडा आहा पूण ह्या बाबतीन हांव ना म्हणून। असले फुटींग म्हणा गेले आनी हे गोंय सांबाळटाले आमचे गोंयकार हिंदू। हय पाड घातले तुमी, खरेंच पाड घातले तुमी। मात तरी चिंतला रे, फुडले पिळगेचे चिंतला, तेंच्यांनी मायग्रेनान चिंतले। फाल्यां आपली ती घरां मोडत जाल्यार फुडले पिळगेक रावंक मेळचें ना म्हणून गोंया आयज तेंकां तेंची आमी तोखणी सगळी घातली, तेंच्यांनी ताका मायकलाक वयर करून हाडलो लामाणीक ते। हय फुडें पळय आतां हे सरपंच आनी हे वॉर्ड मेंबर कितें जालेले, तेंगे आदार दिताले, आमकां आदार दिवचे ना, आमच्या फाटल्यान आहा म्हणटाले रे। पाड घातले आमच्या लोकांनी खरेंच।
कोणाकून नाका BJP आनी कशें BJP येता म्हणून हांव समजना कशें येता ते. हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आयज आमकां आजीक मरे सपोर्ट केला तांकां थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा. तुमचे उपकार केन्नाच दिसाचे ना. आमी हे मरे कायजान दवरतले आमी. आनी जेन्ना जे आमकां कोणी सपोर्ट केला न्हू तेंचे मरे केन्नाच हांव उपकार विसरलो ना, केन्नाच विसरलो ना. आनी कोणकारांक आनी नागेकारांक सगळ्यांक विसरलो ना. आमी खरेंच मरे गोंयांक लागून वावुरताले आनी फुडें आनीक ना रे काबार काबार रे आमी काबार रे. आमी ना रे आनी 27 आमी येवचे ना रे. इतले लोकांले जाले आतां येवंक ना जाले फुडें येतले आमी. ह्या पयशाक लागून गूख खाता रे पाड पडलेले गूख खाता रे. लज नासलेले रे लज नासलेले. आयज तुमकां खबर आहा टॅक्सीकारांक कोणान घातले, शेकवाल्यांक कोणान घातले, सगळे वाटेन कोणान घातले. चोरी आसतना तेंचे दोळे उगडाना. हे अंधा कानून जाल्या मरे आनी तांकां मरे पाड पडले गोज मारले हांकां थंय. चला बाबा बरें देव बरें करूंक म्हणटा सगळ्याक. आनी तुमी अशेंच तुमी गोंया आहा ते कोंकणी काबार करा रे देवाच्यान. चला पुरो बाबा आमी सगळे रे बाबा. आमी आतां खोकले सगळे खोकले आनी फुडें नाका आमकां. चला देव बरें करूंक म्हणटा तुका सगळ्या गोंयकारांक. आमकां मरे टेन्शन हाडलेले तुमी गोंयकारान कांय बरें करूंक ना. तुमी मरे गाणी फाडल्यान धांवता सगळे गाणी फाडल्यान तेंच्या फाडल्यान आनी पाड घातले पुरो आनी कांय उलोवपाचें ना. चला सुशेगाद राहा तुमी गोंयकार. आमकां कितेंय बांदूंक कितेंय करूंक हांगा हांव जाल्यार ना रे बाबा ना. हांव मनोजाक डायरेक्ट सांगतलो हेंचे कितलेंय बरें केलें जाल्यार आमचें बरें जावचेंच ना. ते पाड पडलेले ढोयटीने 3000 लागून गूख खाल्लो हेंच्यांनी. चला.